वागान सो केळ्ळं हें फिल्म बरें हिट जावन दी आनी अशींच फिल्मां मुखार येवन दी आनी बरें रेस्पॉन्स पुरो मेळोवन दी जाणांत हांव न्हू सो बेस्ट ऑफ लक टिमाक थँक्यू. नमस्कार सुमेस्तांग हय मुगोशें न्हू पयल्यान पयलें गवळी बापांक हांगासर मान बगोवंक तशेंच हांगासर आसच्या सुमेस्त कलाकारांकी बरें म्हापशाक हांगासर हांव एक दोन उतरां उलोवंक आशेतां. पयल्यान पयलें आज आमी मुवी पळयत आसतना हे बिंतूर पळयत आसतना तांचे मुवी म्हूण आमी पळोवचें नाका आमचे म्हूण आमी पळया. तशें आसतना आज आमी जे कितें आज हे प्रिमियर शो हांगासर चलता वागांचो खेळ एक ल्हान आल्बम सॉंग जायचे जाल्यार ताच्या फाटल्यान मस्तू वावंट आसता. तशें म्हणटना एक 2.5 आवर्साची मुवी म्हणटना ताच्या फाटल्यान रियेकल्याचें मिनत आसता. कलाकारांचें तांच्या कुटुंबादारांचें सगळे प्रोडक्शन टिमाचें मस्तू जाणांचें मिनत आसता. त्या वागांचो खेळ हे फिल्म हांगासर प्रिमियर म्हणून ह्या सुवाळ्यार प्रत्येक जावन वागांचो खेळ फिल्माक हांव बरें मागता. प्रोड्युसर डायरेक्टर स्क्रिप्ट रायटर एक्टर्स आनी ताच्या फाटल्यान एर साबार जाण पडद्या फाटल्यान वावरचे जायते जण आसा. तरी एकल्याची एक आशा हें फिल्म सक्सेस जायचें यशस्वी जायचें चड दीस चलाचे आनी आमच्या कोंकणी लोकांक असो स्वाद असो नाद हाची सोबाई पावोवची म्हणली आशा आसा. कोंकणी संस्कृती आमची ही कारावळीची आमी उरोवच्याक जायतीं माध्यमां आदी तावन वापरनासा. घुमटा पदांतावन धर्म अजून कोंकणी दुसरे प्रकार वापरन भास उरयल्या. आनी ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड आमच्या गांवच्या संस्कृतेंतले थोडे विचार घेवन आमची गांवची संस्कृती तातूंत आमची भास मेळोवन आमी ह्या मातयेचे आनी दूख आमी हांगाची आनी आमी वाडोवन व्हड जाल्ली. आनी तशें आसतना तें मागीर ते मातयेचो परमळ आमचे थंय आसा तो आमी दाखोवच्या खरी एका कार्यां जावं आमच्या फिल्मांनी जावं नाटकांनी या इतर खंयच्याय मनोरंजनाच्या आनी बऱ्या कामांनी तो दिसून येता. बऱ्या संगतीक एडवर्टीजमेंट नाका म्हणटा जायरात नाका बऱ्या संगतीक गरज ना. कित्याक म्हळ्यार लोक तोंडांतून तोंडाक घरांतून घराक कुटुंबांतून कुटुंबाक हो संदेश पसरता. हांव कशें आसलें बरें आसलें कांय पूण सांगता. देखून एक संगत बरी आसा एक तातूंत एक कितें मोल आसा मौल्य आसा एक कांय बरें लिसांव आसा शिकोवंक